शंकरबाब, काही वर्सां पयलीं हांगसून एक बाफर सुट्टालो जो हांगसून दोनापावल वयतालो आनी दोनापावलसून हांगा येतालो. एक बरी उदकांसून सेवा आसलेली, आतां ती बंद आहा. तुजें हेजेर म्हणणें कितें? पळय, फर्स्ट ऑफ ऑल हांव सांगपाक सोदतां, आमचें मुर्मुगांव जें आहा इट इज लायक हेवन. तुमी जर मुर्मुगांव येयले न्हू जाल्यार तुमकां मुर्मुगांव वयर सड्याचेर पावले काय सय भोंवतणी सारकें आमी दर्याक सय भोंवतणी आहा सारकें आनी मदीं आमी रावता. सो जेन्ना तुमी वर्णापुरी ब्रिजा वयल्यान येता त्या टायमाचेर तुमकां थंयसर लेफ्टान ती मंकी बीच मेळटा. तेच्या फुडें मातसो येयलो न्हू तूं मागीर कस्टम कॉलनी फाटली बीच मेळटा, मागीर जॅपनीज गार्डन मेळटा. मागीर तेच्या मातसो फुडें येयलो काय मागीर हो जो पॉयंट आहा, जो वॉकिंग पाथवे आहा, थंयसून तुमकां पोर्ट सगळो दिसता. कितें सगळो बर्थ दिसता हांगाच्यान फुडें. हो टुरिजम बर्थूय न्यू आतां येता तोय दिसता. तेच्या फुडें कोल बर्थ आहा, मागीर ऑपोजीट दोनापावल दिसता. सो हें आमचें सौंदर्य मुर्मुगांवचें. आनी जर सरकारान जर बरो इनिशिएटीव घेतलो जाल्यार मुर्मुगांव जें आसा हें एक बऱ्यांतलें बरें ट्युरिस्ट डेस्टिनेशन जावंक शकता. आनी ह्या ट्युरिस्ट डेस्टिनेशनाच्या मार्फत सरकाराक बऱ्यांतलो बरो रेवेन्यू येवपाक सोदता. पूण सरकारान मुर्मुगांवचेर एक दुर्लक्ष केल्लो आसा. कित्याक तर मुर्मुगांवान कोल हँडलिंग जाता आनी ह्या कोल हँडलिंगा फाटल्यान बरे व्हडले कोल लॉबी आहा जे आयज मुर्मुगांव पोर्ट तेंच्यांनी घेवन कितें आयज आमकां हे पोल्युशन दिता. आनी हे कोल बंद जावपाक जायना म्हणून तेंच्यांनी आमचो पायलट पॉयंट जो आहा, ज्या जाग्या वयल्यान आख्खे टोटल कुठ्ठाळे मेरेन सगळी सिनीक ब्युटी दिसताली आनी ज्या जाग्याचेर एक 20 तरी टुरिजमाचे बशी येताले आनी ट्युरिस्ट येताले कितें आनी बरें सारकें सगळें सौंदर्य पळोवपाक येताले. त्या टायमाचेर आतां सद्या तेंच्यांनी तें सगळें बंद केल्लेलें आसा. आतां मुर्मुगांव हार्बरसून एक आमकां फेरी सेवा आसलेली जेका आमी वाफर म्हणटाले. त्या वाफरांसून आमचो जो लोक आहा कितें जे आमचे सड्या वयले रहिवासी आहा जे पणजे कामाक आहा ते हांगाच्यान पणजे वयताले. ओके. आनी त्या वाफराचे खूब जाण यूज करताले तो वाफर. सो आयज जाला कितें, आतां गेली 10-12 वर्सां जाली तो वाफर बंद केला आसा रिवर नॅविगेशनान. आतां हो वाफर कित्याक बंद केला तो आमकां खबर ना, पूण आमच्या हिसपान जाल्यार तो वाफर चालू आसपाक जाय. जेन्ना रिवर नॅविगेशन 4-4 कोटीचे सोलार फेरी हाडून जर पार्क करून सोदता दवरता थंय बेश्टे, त्या टायमाचेर तसले फॅसिलिटीज जर आमचे जर मुर्मुगांवाक दीत जाल्यार हांगासर म्हाका दिसता जो दोनापावल ट्युरिस्ट येता न्हू तो ट्युरिस्ट त्या वाफरांसून दोनापावल येतलो आनी दोनापावलसून मुर्मुगांवान येतलो आनी आमचेय सगळे मुर्मुगांवान जी सारकी सिनीक ब्युटी आहा ती पळयतलो आनी आमकां रेवेन्यू मेळटलो अशें जाल्यार म्हाका दिसता. कळ्ळें तुका? सो आयज काळाची गरज आसा तो वाफर जो आहा सकयल आमच्या बर्थ नंबर 1 वयल्यान वयतालो तो वाफर परत चालू करपाचो. हांव सुभाष फळदेसाय कडेन रिक्वेस्ट करता की हो वाफर परत रिवर नॅविगेशनान तूं हें करून तो परत चालू करपाचो म्हणून कितें आनी आमकां जाता तितलो मुर्मुगांवान ट्युरिजम येवपाचो म्हणून. तसोच आतां आनी एक हांगासर ट्युरिजम बर्थ येता बर्थ नंबर 1 MPTच्या. हो जो ट्युरिजम बर्थ येता न्हू बरी गजाल, आमकां मुर्मुगांवच्या लोकांक जॉब्सूय जनरेट जातले. कळ्ळें तुका? पूण एक वायट गजाल कितें जाणा, ज्या जाग्यार बर्थ येता तेज्या फुडलो बर्थ आहा न्हू तो कोल बर्थ. सो आतां जो इंटरनॅशनल ट्युरिस्ट जो येतलो हांगासर तो विचार करतलो अरे बाबा आमी हांगासर ट्युरिजमा खातीर येयले आनी हांगासर कोल हँडलिंग जाता. सो म्हाका जाल्यार दिसना की ट्युरिस्ट जे आहात न्हू ते हांगासर देंवपाक प्रिफर करतले कशें. बिकॉज ऑफ दीस पोल्युशन म्हाका दिसना की ते ट्युरिस्ट हांगासर रिस्क घेतले म्हणून. कळ्ळें तुका? सो सरकारान हेचेर विचार करपाची गरज आसलेली आनी हो बर्थ हाडच्या पयलीं तेंच्यांनी कोळसो बंद करपाची गरज आसलेली. सो आजून मेरेन टायम आहा. गोंयच्या सरकारान गोंयच्या इकॉनॉमीचेर विचार करपाची गरज आसा. आफ्टर मायनींग टुरिजम इज अ बिगस्ट इकॉनॉमी इन गोवा. सो टुरिजम जर बूस्ट जालो जाल्यार आमकां इकॉनॉमी मेळटली. ह्या कोळशाचेर आमची इकॉनॉमी चलची ना. कित्याक सांग, ह्या कोळशा कंपनींक ह्याच सरकारान कितले बेनिफिट्स दिल्या ते आमकां खबर आहा. कितले पयशे हांकां माफ केल्यात ते आमकां खबर आहा. सो आयज काळाची गरज आसा. टुरिजम जर वाडयतलो जाल्यार असले जे दूशीत प्रॉडक्ट्स येतात, प्रदूशीत जे हॅझार्डस प्रॉडक्ट येतात पोर्टान हे बंद करपाचे आनी टुरिजम वाडोवपाचो. देव बरें करूं.